मोगाच्या भाव भयणीनो, आजची वाचपां आमकां दोन वस्तूंचे विचार घालता. पयली वस्त म्हणजे नाटकाय आनी दुसरी वस्त म्हणजे दुसऱ्यांच्या वस्तूंचे आस दवरूंक. पयली वाचपां आमी जुजे आनी त्या भावाची खबर आयकल्या. जुजेचे भाव जुजेक दिवशी मारूंक सोदतात. कित्याक नाटकायन तांचो बापूय जुजेचो खूब मोग करतालो आनी हें पळोवन ताचे भाव ताका मारूंक सोदतात. पूण अशें घडना, कित्याक देव एक रूप घेवन जुजेक सांबाळटा. शुभ तरेन आमी वपार आयकल्या खंयचे तरेन ते कुलवाडी चाकरांक मारतात आनी मागीर पुताकूय मारतात. भाव भयणीनो, नाटकायपण हें बरें न्हू. कितें जेन्ना आमी नाटकायन आसता तेन्ना पातकांक पडूंक शकता. When we are jealous, it's possible we fall into sin. दुसऱ्यांची वस्तू आस दवरूंक हें बरें न्हू. तेन्ना आमी पातकांक पडूंक सोदता. पूण देव आमकां कितें सांडिना. जशे तरेन सोजपणान जुजेक सांबाळलो तो आमकां सांबाळटा. आनी हें करूंक देव वेगवेगळे रूप घेवन येता. जेन्ना पिड्या पाटी पडटा तेन्ना देव आमकां आदाराक पावता. कसले तरेन आमी नकलो, पूण देव वेगवेगळे रूप घेवन तो आमकां पावताच. आज आमी खास विस्वासान देवाचेर भावात धरून जी वस्त देवान आमकां दिल्यार आमचे भावात धरून ती वस्त आमी दुसऱ्यां खातीर वापरुया आनी अशे तरेन आमची सोडवण करुया. तो हें खास मागणें आज आमी करुया. जी वस्तू देवान आमकां दिल्यात ते दिल्यात भावातान ते आमी दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर आमी करुया. तशेंच नाटकाय जर आमच्या काळजांत आसा जाल्यार देवाचे कृपेन आमी ही नाटकाय पयस करूंक देवा लागीं मागुया.